चिडवाचो बर्थडे म्हजो व्हडलो फंक्शन केला. म्हजो पयलोच तियात्र सोपोन आशिल्लें. इट्स लायक अ ट्रिब्यूट टू माय फादर सर्गेस मारियो मेनेझीस. म्हज्या दाडान केन्ना चिंतूंक ना की हांव एक दीस डायरेक्टर जातलें म्हणून. कित्याक जेन्ना दाडा मेलो तेन्ना जायत्या लोकांनी म्हाका विचारलां हांव केन्ना तियात्र काडटलें म्हणून. आनी तेन्ना हांव म्हजें मास्टर्स कोत्तालें. सो हांवें जायत्या लोकांक सांगलां की म्हाका सद्या स्टडीजाचेर फोकस करपा जाय. पूण आतां वन्स आय एम डन माय स्टडीज हांवें चिंतलें कॉम्पिटंट रिचर्डान म्हाका हो आयडिया दिल्लो की रियो आमी करुया तियात्र दाडाच्या नांवान. आनी आयज हांव खूब खुशाल की आखरेक हांवें म्हज्या दाडाच्या नांवान एक तियात्र काडलो आनी जायत्या लोकांनी म्हाका वाखाणलां आनी सपोर्ट दिला. म्हज्या आर्टिस्टान चड करून म्हज्या आर्टिस्टान म्हाका जायतो आदार केला आनी तांच्याच आदारान आयज हो तियात्र हांव तुमच्या मुखार दवरूंक पावलां. आमचो ट्रूप जायते न्यू आर्टिस्ट आसा जे मेनेझीस थिएटरान केन्ना काम करूंक ना. पूण फर्स्ट टायम दे एंटर्ड मेनेझीस थिएटर. पूण आमचे थोडे आर्टिस्ट जे ऑलरेडी दाडाक नाचताले कॉम्पिटंट रिचर्ड, रोजी आल्वारीस, लॉरी ट्रावासो, बेन एवेंजलिस्टो ही पयलींसून दाडाक नाचताली आनी दुसऱ्यान सबस्टिट्यूट केला. सो दीस पीपल हॅव ऑलरेडी बीन अ पार्ट ऑफ मेनेझीस थिएटर. सो तांकां हांव चड आनी चड देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच हांव देव बरें करूंक म्हणटा कॉम्पिटंट बेन आनी कॉम्पिटंट रिचर्डाक. कारण तांणी म्हाका जायतो आदार दिला हो तियात्र तुमच्या मुखार दवरूंक. तशेंच म्हाका आजच्या आख्या ट्रुपाक बीग थँक्यू. वय आमचो तियात्र जायत्या गांवांनी आतां गाजला. सिटी शोज ऑल्सो वीव हॅड अ लॉट ऑफ सिटी शोज. आनी आतां जुनाच्या म्हयन्यान इन द फर्स्ट वीक ऑफ जून आमी लंडनाक वचपा आसा अलॉंग वीथ रोमाज ट्रूप. सो आमी सगळीं लंडनाक वचो आनी आमकां 4 वा 5 शो लंडनाक आसतले. Thank you very much. चिडवाचो बर्थडे म्हजो व्हडलो फंक्शन केला. हो खूब वर्सां आदीं मेनेझीस थिएटर तेणेन स्टाफ म्हणून हाडलेलो आनी हांव तेजी फावंडर मेंबर पयलीं सावन ताका हांव नाचोत आयल्या. आनी आयज ताजी धुवेन हो तियात्र काडलो तेज्या फाटल्यान आनी म्हाका एक संदी मेवली ताज्या तियात्रान नाचोंक म्हणून हांव खूब खुशाल. आनी हेच भाशेन रेवमान आनीकूय तियात्र बरोवन पळजोडीत जावं हें म्हजें आवडे. एक हांव सोलो म्हणटा लॉरी बरोबर आनी एक्टींग करता. हांव नेगेटीव रोल करता. वय लंडनाक वयतले आमी आतां 4th चेसान फ्रॉम 6th वी आर स्टार्टींग. 4 शो आहात आमचे लंडनाक. म्हाका ह्या गांवच्या लोकांक दाखोवंक जाय हांवें म्हज्या बेबीक कितल्यो मोलाची वस्तू दिल्यात पळय त्यो. बघता कारण बाय रियोमाचो तियात्र तुमच्या फुड्यान दवरूंक. कारण हांवें खूब वर्सां मारियो बरोबर काम केलें आनीक रियोमान एक चान्स घेतलो आपणें तियात्र करूंक. सगळ्यांनी ताका आदार केला आनी बाब रिचर्डूय खूब आवडला ताच्या तियात्रा खातीर. आनी शेवटाक हो तियात्र आमी रेडी केलो सिजनान बरो तियात्र म्हणून चलता. सोपोनूच उरलें आनीक आमी कितें भाशेन मारियो मेनेझीसाचो उगडास करतात कारण ताचें सपन आसलें आपल्या चेडवा बरोबर एक्टींग करूंक. आपूण म्हाका सदां सांगतालो तो आपूण आपल्या चेडवा बरोबर हिरोचो रोल करतलो आनी आतां टायम आसलो ताजी ताज्या बरोबर एक्टींग करूंक सोदी. बट देवाक जाय तें आमकां मेळना. देवाचो गूड देव जाणा. आमी मारियोक स्वर्गीचें सूख फावो जावंक मागता आनी ताणें आपल्या फॅमिलीक आपल्या भुरग्यांक बरें मागून धाडचें ही आमची विनंती. आनीक हांव मागतलो आसलो भायर रियोमा लागीं ताणें जाता ते बरी आपल्या बापायचो वावर फुडें व्हरोंक वो ताजे बापायचे आदले सगळे तियात्र जे आसात ते ताणें दाखोवचे. बरो तियात्र सगळ्यांनी पळोवचो. आमी लंडनूय येवचे आसात. गोंयान सगळ्याक तियात्र हावसफूल चलता. डेली आमच्या गांवांनी शो आसात आनी थोड्या दिसांनी जुनाच्या म्हयन्यांत आमी लंडनूय येतले. सगळे गोंयकारांक थंय पळोवचो. देव बरें करूं.
एक दादलो आपली पोरणी कार घेऊन बाजारात वेता, रस्त्या वेली व्हडली मोटरां पडून निराशी जाता. एक बरो डायरेक्टर, एक बरो इश्ट म्हणूंक जाता, सदांच दुसऱ्याक पावपी, आदार करपी. आनी आयज पयलींच फावट म्हाका खुशालकाय भोगता की ताचे धुवेच्या तियात्रान रियोमा मेनेझीस ताणें आपल्या डाडा फाटल्यान हो एक तियात्र घातलो हाडला आनी आमकां सगल्यांक एक संदी दिल्या आपल्या तियात्रान नाचोंक. सो आमी बी खुशालकायेन ताका आयल्या आनी ताचो वावर फळादीक करूंक ताच्या डाडा फाटल्यान ताच्या डाडाचो उगडास म्हणून आमी सगल्यांनी खांद मारून हो शो मुखार व्हेला आनी सगल्यांनी शो काडला. सोपोनूच उरले बऱ्यांतलो बरो शो म्हणून. आनी हो शो ताचो लंडनाक वेता जुनेच्या म्हयन्याक. सो आमी रियोमा मिनेझीसाक ही सावंड येता. फुडाराकूय ताणें आपल्या डाडाचें नांव अशेंच वयर काडचें आनी आमचो सांगात तेंको ताका सदांच आसतलो. सामान हाडलेलें हांगाच आसा देण्या. 5 दिसांनी आमगे सायबीन आसा. बाबा हो आयला एक तरी धरून भितर मातशें घरकारां म्हाका घालून दिता. आयज परत चलून हांव मातशें पोट फोडटा. मारियो मेनेझीस आमचो एक बऱ्यांतलो बरो डायरेक्टर. हांव ताच्या तियात्रान मारियो मेनेझीसाच्या तियात्रान हांव स्टेज मॅनेजर म्हूण काम करतालो पयलो. आनीक स्लो हांव मागीर कॉमेडियन जालो. ताचे सदांच उपकार आसात मारियो मेनेझीसाचे. आयज आमचे मारियो मेनेझीसाचे धुवेन बाय रियोमा मेनेझीस सोर्गीस मारियो मेनेझीसाच्या उगडासाक ताणें तियात्र हाडला. सोपोनूच उरलें. तियात्र एकदम बरो, कॉमेडी कांतारां सगळे बरें आसात. तुमकां तो मानतलो. हो तियात्र मारगांव शारांत हावसफूल जालो. आयज पणजे ऑलमोस्ट हावसफूल आसा. आनीक आमचे गांवान सुमार 35 डेट्स आसा. आनीक हो तियात्र आमचो जुनाच्या म्हयन्यांत जुनाच्या 7, 8, 9, 10 आमी लंडनाक येतात. सोपोनूच उरले हो तियात्र घेवन आमी लंडनाक येतात जुनाच्या म्हयन्याक. तियात्र एकदम बरो आसा. हय कांतारा आमचो लॉरी आसा, सेबी दे दिवार, मागीर रोमा आतोनेत, मागीर आमचे सगळो बेन एवांजेलिस्टो, मागीर मायरन आसा. आमचे सगळे आर्टिस्ट आसात. एकले सगळे आर्टिस्ट म्हणजे नांवां घेवंक जायना. आमचे रोमा आसा, मागीर रियोमा, मागीर एक कॉमेडियन नोवेंस कॉमेडियन जेड बरें फामाद आसा, बरें जालां, बरी कॉमेडी करता. न्यूज आयलां हे पालकाचेर. तियात्र बरो आसा. लोक जायते एप्रिशिएट करून वयता ताका आनीक आमकांय सांगता तियात्र बरो आसा म्हणून. एबिगेल क्रूज कॉम्पिटिशन तियात्रान आसतालें. मार्कूस गोन्साल्विसा गेल्ले दोनी तियात्रां नाचलो हांव. बी ग्रूप आनी ए ग्रुपूय बीन हुंवार आनी मागीर पयर जागरणाची रात. तशें कॉलेजीच्याय तियात्रां नाचलां आनी कॉम्पिटिशनाच्या. आनी तेच्या फाटल्यान रियोमा मेनेझीसान म्हाका कॉल केलो की तूं आपणा नाचतो काय म्हूण. आनी म्हाका बरी खुशी भोगली की कॉम्पिटिशन सो कमर्शियलाक पावलो म्हूण. आनी तेका जायला हांव येता म्हूण म्हगे फॅमिलीनूय बीन म्हाका वच म्हूण सगळ्यांनी सपोर्ट केलो. आनी दुसरें म्हळ्यार रिचर्डान रियोमा एक व्हिडिओचेर चोयन मस्त म्हाका हें सांगिल्लें की एकलें चोड हांव बरें कॉमेडी करता, न्यू कॉमेडियना आनी ट्राय करुया म्हूण. आनी मुगे कॉमेडी तेका लायक जाल्ली. सो तेका लागून ताणें म्हाका यो म्हूण सांगलें आनी ओके म्हणलें ताका. कितें आसता पळय मारियो मेनेझीसाच्या तियात्रान हांवूय एका तियात्रान नाचलोलो. सुकण्याचें घर घोंटेर न्हय. दॅट वॉज माय फर्स्ट शो. मारियो मेनेझीसाक हांव नाचलोलो आनी बरो तियात्र आनी बरो रिस्पॉन्सूय लोकांनी दिल्लो त्या तियात्राक. पावसान तो तियात्र काडलो ताणें. सो जेन्ना म्हाका रियोमान विचारलें, सेबी लास्ट इयर विचारलें आपूण इस्टराक तियात्र करता, म्हाका तूं जाय म्हज्या तियात्रान, तेन्ना आमचें कितें आसता आमी एक तियात्र घेवन आसना न्हू. सो दुसरोय तियात्र आसा, सगळेंच जाय आसता आमकां. सो हांवें ताका सांगलें पळय अशी डिफिकल्टी आहा, हांव कॉमेडियन सॅलीक आहा. सो थिंगा म्हणून हिंगा तुका एडजस्टमेंट जातलो जाल्यार पयलें सांग. कित्याक कितें आहा तें पयलेंच क्लियर केल्लें बरें. सो तेणें म्हाका म्हणलें नो प्रॉब्लेम, तुका जाय थिंगासर यो तूं म्हणून आनी वच, कोंतान तूं आपल्याक जाय. सो आय सेड इन दॅट केस म्हाका कावंट कर म्हणलें, आय एम देर फॉर यू. आतां तियात्र काडला तेणें, तियात्र काडला. तियात्राचो बरो रिस्पॉन्स आहा. इवन आमच्या कांतारां पासून बरी लोक वाकाडटा. पार्ट बरी आहा आनी लोकांनी बरो मानून घेतला. आनी आतां थिंगासर शो हावसफूल जाता आनी वेले शोज ताका खूब बुकींग आसा.
आनी एक रियोमाचें सांगचें म्हणल्यार शी ऑलवेज लव्स टू से हाय फॉर एवरीबडी इन अ पोलायट वे आनी बरें कॉपरेट जाता सगळ्यां कडेन बिकॉज ते चिंता आसलें बाबा आपुणूय एमांग द बीग आर्टिस्ट आय एम दे आपणाचो पाय आसलो सो तेन्ना आपणाक तितलो तेका तेन्ना इंट्रस्ट नासलोय कितें दिसता म्हाका सो आतां तेका आपल्या बापायचो वावर फुडें व्हरूंक दिसलो कितें आनी आमी तेका सपोर्ट केलो आनी इट इज गूड लायक वी आर हॅपी टू बी इन द ग्रुप येस मिनेजीस स्टेटस मारियो मिनेसान घडोवन हाडलें सुरवातेक तान हांव ताजो फावंडर मेंबर म्हणून आता ह्या ग्रुपाचो हांव लोरी आनी रोजी आलवारी तिगांय आमी आजून आहा ह्या ग्रुपान आनी म्हाका खूश भोगता जे पायगे तियात्राक चेडूं जे बापायलें चेडूं आज तियात्र बरोवन डायरेक्ट केला तितूंकूय हांव एक भागेली जालो आनी तियात्रूय बरो चलता बरें नांव मेळ्ळां आमकां वयता थंयसर आनी आज पयलेच खेपेक पणजे शो जाता म्हणून एक करीत उमेद अशी आनी मारियो मिनेज म्हाका उगडास येता बरें मार्गदर्शन तो दितालो एज अ डायरेक्टर आनी तेजे मार्गदर्शना खाला आमी चल्ल्या आनी हांवें तियात्र काडलेलो तेका हेल्प आसतालो बरो सपोर्ट करपा नंबर 1 आनी बापायचे भाशेन चेडवाकूय येयलां तें मारियो भाशेन रोखडें जाप कोत्ता जापायता आपल्याची एज डिफरन्स पळय नासतना सगळ्यांक बरे भाशेन मानता हो तियात्र सोपोनूच उरलें लोकांनी पळोवचो कित्याक एंटरटेनमेंट खूब आहा तितून बरी स्टोरी बरी कॉमेडी बरी कांतारां आनी रोखडेच आमी UK टुराक वचपाचें आसा मिनेजी स्टेटसाक हांव बरें येस सांगता फुडाराक देव बरें करूं बेलगांव दुसरो कमांड निमताली आतां नांव चेंज केलां गोंयांत सुजी सारकें सांगत बा खूब खुशाल पयलेच फावटी बाय रियोमा मिनेजीस मारियो मिनेजाची धूव आनी तियात्र काडला म्हणून ताचो डॅडी सुर्गेस्त मारियो मिनेजीसाच्या तियात्रांत हांव आसलो दाखलो आसलो तेन्ना 100% आनी कॉलेज लायफ सो तेगे तियात्रांसून हांवें एक्टींग करपाक स्टार्ट केलें आनी आतां तेगे चेडवान तियात्र काडिला आनी हांव तेगे तेगले तियात्रां नाचोता सो हांव खूब खुशाल आनी तेगे तियात्र लोकांनी मानून गेला मारगांव पयर शो जालो तो हावसफूल जालो आनी आज पेंजीम ICU बरो जालो ताका लोक आनी होच तियात्र जुना म्हयन्या लंडन वचपा आहा तर जो मोग तुमी तेगे देडी दिला तोच तुम तेका दिताय तो तुम सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं चेक करून सांगू गोड आहा रे वेरी गुड म्हाका चोळून दितेले मायक तुवें दुखलोड चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या आर्टिस्टांक म्हणजे सगळे एक्टर्स सिंगर्स म्युजिशियन्स स्टेज मॅनेजर्स लायट्समॅन ट्रान्सपोर्ट सगल्यांक कारण तांणी म्हाका जायतो आदार दिला म्हजो पयलो तियात्र म्हणून जायतो आदार दिला आनी तांच्याच आदारान आयज हांव आमचो तियात्र तुमच्या मुखार धरून पावला म्हज्या दाडान सुर्गेस मारियो मिनेजीसान ह्या पालकाचेर जायतो वावर केला तियात्र वॉज ही सेकंड होम हांवें तितलो वावर करूंक ना जायत तरी आसतना तुमी तुमचो मोग तुमचो तेंको तुमचो सपोर्ट म्हाका दिल्ल्या खातीर तुमकां सगल्यांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा देवान तुमचेर आनी तुमचे फॅमिलीचेर पेसांक घालूं म्हूण मागता तुमकां सगल्यांक आनीक एक पावट देव बरें करूं